हालींच तुमकां खबर आसा एक भुरगो सकाळी 5 वरांचेर जेस्वेल लिनीज म्हणटा तो भुरगो हो एक्सिडंट जावन एक्सपायर जालो आनी म्हाका खबर आसा की एक भुरगो एक्सपायर जावप 18-20 वर्सांचो त्या कुटुंबाचेर कसली स्थिती येतली हे आमी समजूंक शकतात आनी जरी ते उलयतात की ताज्या मिस्टेक आशिल्ली तरी पण जे बॅरिकेडींग नासतना आनी जे सेफ्टी नॉर्म्स फॉलो करनासतना जे रस्त्याचेर काम चालू आसा खंयच बोर्ड ना बॅरिकेडींग ना आनी लायट्स ना रातचे काम करतात सो ही जी आसा जे चॅलेंजीस आसा रस्त्याचे कम्युटर्सांक आनी अशे भुरगे थोडे स्पिरिच्युअली आसतात तांकां कळनासतना खुबशे भुरगे हाका एक्सिडंटाक बळी पडटात ताका लागून आमी सांगूंक आयल्यात की जे कॉन्ट्रॅक्टर्स रस्त्याचेर काम करतात तांणी सेफ्टी नॉर्म पाळपाची गरज आसा आनी तातूंतल्यान जे अशे जे एक्सिडंट जातात आनी बळी वतात ते खंय तरी आमी थांबोवपाची गरज आसा की आतां तुमी पळयलां केप्यांक दीसभर आमकां एक ना वायट गजाल आमकां आयकूंक मेळटा खंय एक बंदुकीचे गुळयेन भुरगीं एक्सपायर जाता खंय 2 भुरगीं आमची न्हंयक बुडून एक्सपायर जाली पयर एक भुरगो बालदेक पडून जालो पयर एक सुसायड केले म्हणजे सगळे वायट बातम्यो आयकूंक मेळटा सो खंय तरी हाका एक ब्रेक लागपाची गरज आसा आनी म्हाका दिसता एक हाजेका आनी एक मुद्दो आमी दुसरी आनी कंप्लेंट फायल केल्या ऑन ड्रग मिनेस आज एक्सटेन्सिवली कुडचड्यां भितर ड्रग्स अवेलेबल आसा अशें आयकूंक मेळटा आनी हाका खंय तरी एक ब्रेक लागपाक जाय आनी ताका लागून आमी स्पीआयक सांगलां की जे स्पॉट्स आमकां ह्या ड्रग मिनेसाक लागून हॉटस्पॉट म्हणून आयडेंटिफाय जातात ते सगळे रातचे आयडेंटिफाय करात आनी नायट पेट्रोलिंग सामकें गरजेचें आसा नाल्यार कुडचडेचो धुंवर जातलो आनी हो एक व्हेरी सिरियस इश्यू बिकॉज हातूंत भितर स्कूल स्टुडंट्स कॉलेज गोईंग स्टुडंट्स हे बळी पडूंक शकतात आनी हे फक्त एक भुरग्या परी मध्यात येवन ना हे अख्खे कुटुंब जे आसता ते उद्ध्वस्त जाता ताका लागून हो व्हेरी सिरियस इश्यू आमी पीआयच्या नजरेक हाडून दिला पोलिसांक सगळे खबर आसता आनी पुलिसान जर एक बरो एग्रेसीव स्टँड घेवन जर बरे इनिशिएटीव घेत जाल्यार एक 15 दिसां भितर हे कंप्लीट मिनेस कुडचडेच्यान तांच्यान कुडचडे ड्रग मिनेस फ्री करूंक जाता आनी आमकां आस्त आसा की पीआय ताणें रिस्पॉन्स बरो दिलो आसा तो हे इनिशिएटीव घेतलो आनी एग्रेसिवली विल गो अगेन्स्ट दीस ड्रग मिनेस